म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, कालच सांजेर एका धर्म भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें, फादर तुमी जाणात तो भाव पयले मागण्यांत आसलो, तो भाव पयले सुटसुटीत जावन आसलो, तो भाव आज ताका कितें जालां म्हणलें तुमी जाणात गी म्हणून एका धर्म भयणीन काल म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें ना, म्हाका ताचे कडेन संपर्क ना, कितें जालें गी म्हळें हांवें. ताका ती धर्म भयण म्हणाली ताजो बापूय म्हाका मेळिल्लो आनी तो म्हणालो आतां ताजो पूत सांगलें कांयच आयकना खंय, सकाळीं बेगीन उठना खंय, घरचें खंयचेंच काम करिना खंय, इगर्जेचें बागील पळयना खंय, जावं दी मागणें रजार करूंक सांगता मेळना खंय, आनी बापायन येदो जोडिल्ले आसले बापाय कडचे झगडून काण घेवन पयशे विबाडून जिवीत जियेता खंय म्हणून. हें कालच्या सांजेर हांवें आयकल्लें एका धर्म भयणीतान. काम करूंक नाका, बेगीन उठना, पयशे विबाडता आनी चड आनी चड वेळ न्हिदोन काडटा म्हणून. भावां भयणीनो, ह्या दिसांनी सक्कट सलीस जाला. भावां भयणीनो, ह्या दिसांनी सक्कट कांय कश्ट काडी नासतना आपणायचे म्हणल्यार बरी जाला. देखून चोरयो सडल्यात, दंगे सडल्यात, मारामारी सडल्या. आजूच हाच्यात पेपरान हांवें जस्ट एक घडी पळयलें, एका आजयेक आनी ताच्यात भयणीक ताणें पात्रान धाडोवन जिशी मारून पयशे कान घेवन धांवला. आज हें सगळें कित्याक जाता गे म्हणलें आमी समजून घेवया. देखून आज देवाच्या उतरां मुखांत हांव तुमकां दाखोवन दिता. आळसाई मनशा तें आळसाय म्हणली मनशाक खंयसर व्हरून पावयता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता. कित्याक देवान म्हाका सबार जाणांचे समस्ये, सबार जाणांचे कश्ट आनी सबार जाणांच्या कुटुंबांनी जावचें सगळें तें म्हजे सरशीन येवन सांगतना म्हाका देवान म्हळें एक दीस देवाच्या उतरां मुखांत हर एकल्याक दाखोवन दी. ही आळसाय म्हणली कितली आमकां वायटाक व्हरता म्हणलें. आज आळसाय वरवीं आमी कितलें होगडायलां म्हणलें. तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता, हांव सेमिनारींत आसतना म्हजो वडील केदावळे म्हणटालो, ताचें उतर आतां म्हज्या काळजांत रोमलां, एन ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड इज मिस्ड फॉर एव्हर म्हणून. म्हळ्यार एक अवकाश आसलो तुवें होगडायल्यार तो तुवें होगडायलोय ससनाच्या ससनाक, परत तो अवकाश तुका मेळना. तशें म्हणटाना म्हाका एक ल्हानशी काणी हांवें एका पत्रार वाचलेली उडास येता. एकलो तरणाटो एका बाटागाराच्या दुवेच्या मोगार पडटा. बाटागार म्हळ्यार रैत, फार्मर, सागोळेगार. आणि त्या दुवेच्या मोगार पडल्या उपरांत त्या भाटकाराच्या दुवे लागीं काजार जावंक आशें येता. आनी जेन्ना तें ताच्या त्या चेडवाच्या बापाय कळटा, तो बापय भाटकार ह्या तरणाट्याक एक कंडिशन घालता, वय तुवें म्हज्या दुवे कडेन काजार जावयेत, पूण एक कंडिशन. ते कितें गे म्हणून हो तरणाटो विचारतना वो भाटकार ताका सांगता, अळे तूं कितलो शातेवंत, तूं कितलो पुणेवंत, तूं कितलो सक्तेवंत म्हणलें म्हाका जाणा जावंक जाय. देखून म्हज्या गोट्यांत बांदून घाल्ले 3 पाडे आसात. तूं एका जाग्यार थंय उबे राव, एक पाड्याक सोडटा. आनी जर तर खंयच्या एका 3 पाड्यां पैकी खंयच्या एका पाड्याची तूं शिमटी धरूंक सकलोय जाल्यार म्हज्या दुवेक तुजे लागीं काजार करून दिता म्हणलो भाटकार. पाड्याची शिमटी धरची व्हडलें काम गी म्हणून वो जायत म्हणून राखून रावता. आनी वो भाटकार ताका थंय तिका पयस रावून हांव एक पाड्याक सोडटा आनी ते पाडे तुजे सरशीन धांवन येताना तुवें खंयच्या एका पाड्याची शिमटी धरल्यार म्हज्या दुवेक तुका काजार करून दिता म्हणलो भाटकार. वो तरणाटो राखून रावलो आनी भाटकारान पयलें गोट्यांतलो पयलो पाडो सोडलो. हानकोर पाडो आनी शिंगाचो पाडो असो धांवन येताना हाका काम पुटली. वसोन दी हाका सोड्या, ह्या हानकोर पाड्याक धरचे नाका, ताची शिमटी धरची नाका म्हूण ताका सोडलो. आतां दुसरो पाडको ह्या पाडो येता म्हणून राखून रावतना दुसरो आयलो. पयलींच्या वनी सोड,
बळवंतो बरो असा सर बेला आणि ताकाय शिंगा आसात आणि आयलो सुंपून आयलो आकाय धरून गेल्यार रामाच्या पाया पोंदा पडून पाडच्या जाता आकाय सोडया म्हणून ताकाय सोडलो ताणे आणि तिसऱ्या पाड्याक तो राखून रावलो आणि तिसरो पाडो केदाळ्यात राखून रावताना तिसरो आयलो कोण पाडोन एक पाडको आयलो म्हणतो हो हसूंक लागलो पाडको याच्या पाटीर बसून जाल्यार हांव ताची शिमटी धरूंक शकता म्हणून आसोन रावलो पाडको लागीं येताना शिमटी दर्या म्हणटाना कितें जालें त्या पाडक्याक शिमटी नातल्ली कितें धरतलो बावडो एक सोड न्हू दुसऱ्याक दर्या म्हणून तेय सोड न्हू तिसऱ्याक दर्या म्हणटाना अवकाश भावा भयणीनो उतोर्न गेल्लो एक ल्हानशी काणी जावंक पुरो तुमकां समजाता कितले अवकाश म्हाका आमी निंगी जायत्या फाटी फाल्यां पळया निंगी मागीर पळया निंगी थोडो वेळ रावून पळया निंगी तशें म्हणून चिंतून हांवें आनी तुवें आमी कितलें होगडायलां निंगी हाका कारण कितें भाव भयणीनो हाका कारण कितें आळसाय पोरुस एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो आनी ताचे सांगता ताची बाची आसली आनी हो भाव म्हणटा फादर सकाळी अलार्म दवरता आणि अलार्म वाजल्या उपरांत परतून बंद करता आनी न्हिदता अलार्म दवरतात ते परतून बंद करतात आणि 5 मिनिटां म्हणून परतून न्हिदतात आनी एक पोर एकला म्हळ्यार आमी राती मध्यान राती 1 वर पर्यंत भोंवन आसता एका वरार न्हिदोंक गेल्यार सकाळी 10 वरार उठता म्हणाले लेखले ताका हांवें उक्त्यान सांगलें देवान दीस केला वावर करूंक देवान रात केल्या विषय घेवंक जाणान घे तुमी आनी जायतो लोक आमी कितें करता दिसाक विषय घेता आनी रातीक काम करूंक पळयता आमी सुफळ जायना भावा भयणीन देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता प्रोवर्ब्स मोनियो बुकांत प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 प्रोवर्ब म्हळ्यार मोनियो बुकांत आवासवर 6 आनी वोळ 7 तावन 11 पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 वर्सेस 6 to 11 मुये तावन शिका म्हणटा देवाचे उतार मुयो मनीस जाल्यार तुवें आनी हांवें मुये तावन शिकायचें खंय कितें शिकायचें ऐका आळश्या मुये सरशीन वस तू मुये सरशी वस तिची साल पळय त्या मुयेची तू साल पळय आनी जानवाय शीक मुये तावन शीक तुमी मुये तावन कितें शिकल्यात गी मुये तावन तुमी कितें शिकल्यात गी पोरुस अशें पळयताना एक डायलॉग हांवें आयकलो एकलो हंकारी व्हडलो माफिया असो मनीस फिल्मांत आनी एका धाकट्या हिरोक चॅलेंज करता एक मुई हस्तीक आड रावल्या कितें जाता तुका कळटा गी म्हणालो विलन हिरोक एक मुई हस्तीक आड रावल्यार कितें जाता म्हूण तुका कळलें गी कळटा गी म्हणटाना हो हिरो म्हणटा एक मुई हस्तीच्या कानान गेल्या कितें जाता तुका गोत्ता सागी कळटा गी म्हणालो भाव भयणीनो देवाचे उतार सांगता आळश्या मुये तावन शीक मुये सरशी वस तिची साल पळय त्या मुयेची साल पळय आनी जानवाय शीक आनी जाणटो जा जानवाय शीक आनी मुखार तिका फुडारी त्या मुयेक एक फुडारी म्हणलो ना अधिकारी त्या मुयेक एक अधिकारी पदवी सलोवचो ना वा अधिपती नांत त्या मुयेक अधिपती म्हळ्यार त्या मुयेचेर अधिकार चलोवचो पदवी चलोवचो अधिपती नांत आनी तरी ती गिमांत कान एकठांय करता मुयेक समजून आसा जानवाय आसा ती मुय कितें करता गिमांत खाण एकठांय करता लुवणेच्या वेळार वरव जमो करता पळया न्ही लुवणेच्या वेळार लुवताना जायते बी पडुल्लें आसता त्या वेळार कितें करता तो वरव जमा करता आनी आळश्या कितलो वेळ तूं न्हिदताय पूण आळश्या देवाचे उतार तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार आमकां सांगता आळश्या तूं कितलो वेळ न्हिदताय तूं न्हिदेंतलो केदना उठताय आळश्या तूं न्हिदेंतलो केदना उठताय इल्ली न्हीद इल्लीशी न्हीद न्ही इल्ली झेम
विशेवा खातीर इल्लो वेळ इल्लो वेळ विशेव घेया हात बांदून रावचे आणि विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून रावचे आणि तेदना दुबळी काय तुजेर एका सोरा बरी येतेली पळ्यानेंगी तुझी न्हीद तुका दुबळी काय हाडटा इल्लो विशेव घेवया म्हणून हात बांदून रावल्यार तुझी आळसाय तुका दुबळी काय हाडटा एका सोरा बरी दुबळी काय येतेली आणि दळदीरपण एक शस्त्रा मनशा बरी तुजेर पडतेले दळदीरपण एका सशस्त्र मनशा बरी तुजेर पडतेले दळदीरपण देखील आम्ही कोणाय की साबार पोटी आम्ही चिंता तो दुबळो ती दुबळी कालच एक गजल आम्ही ऐकली भाऊ बहिणीनो ते ऐकून हांव चिंतूंक पडलो दोगां बहिण्यांकय साबार काळतो तांकां म्हयन्याचो सांबाळ काल 15 रुपये दिला काय आणि त्या बाबतीत तांणी जायत्यांकडे जायते कोट्टी केल्यार तांकां नीत जावना न्याय जावना म्हणून असली संगत हांव आयकताना हांव चिंतूंक पडलो 15 रुपये सांबाळ म्हयन्याक ते सरकारी दप्तरांत तसं नीत आणि न्याय करची कोणी नात घे म्हणून तू आणि हांव आम्ही म्हणटाना हांवें म्हाकाच एक सवाल केले तरी तांकां 15 रुपये म्हयन्याक सांबाळ दितेल्यांक या सांबाळ घेतेल्यांक इल्ली तरी बुदवंत काय नांगी ते काम सोडून दिसा कुलीक 200 रुपयाचे काम करूंक ही समजून कोणी दिजे की तांकां अरे हांवें म्हयन्याचो सांबाळ म्हाका इतलोच दिता जाल्यार ते काम हांवें कित्याक करचें म्हाका देवान दिले हात आसात म्हाका देवान दिल्ली जन्मय आसा म्हाका देवान दिल्ली भलायकी आसा म्हाका देवान दिल्ली कूड आसा हांव एक कुलीचें काम तरी करतलो दिसाक 200 रुपये गळतलो म्हणलें मुती घेवन जोगी सवार पडी आमी चिंता तो दुबळो कित्याक ताच्या आळशीपणा वरवीं ती दुबळी कित्याक तांकां काम करूंक नाका भाव बहिणीनं आम्ही हर एक लेचिकल्या हाताक मेळिल्ले आम्ही सोडूंक नजो खंयचेंय काम जावन दी कांयच उणें जायना कितलीं जाणां भुरगीं आसात ते शिकताना काम करून शिकतात पोरस ह्या हप्त्यात म्हाका मेळोंक आयली आनी तो भाव आतां PUC करता हांगा आसा तुमच्या रितीरेंत त्या भावान म्हाका कावार दिले आनी म्हणलें फादर म्हजे शिकपा वरी म्हाका मेळिल्ल्या स्कॉलरशिपांत 10तलो 1 वांटो देवाक दिता म्हणटा देवाक दिलो ताच्या मिनातेन तो शिकता ताजेर देवाचें बेसांव आसा कितलीं जाणां भुरगीं दिसा काम करतात सांजेचें शिकोवंक नायट कॉलेजीक येतात आनी एकलें भुरगें पर सोमारा म्हाका मेळोंक आयलें आज ते आज परगांव पावलां कालच्या दिसा पैनकार ते म्हणाले फादर हांवें खुद्द शिकच्या खातीर म्हणजे MCA करच्या खातीर हांवें बँकाचें लोन काडलां आनी हांव बरें शिकलें आनी डिस्टिंक्शन पास जाल्यां आतां हांव काम सोदून येता आनी तें काम मेळिल्ल्या उपरांत हांवें काडिल्लें लोन हांवूच म्हज्या सांबाळान फारी करता म्हणाले भाव बहिणीनं आज आमकां बसोन खावंक जाय न्ही आमकां बसल्या कडेन सगळें जाय देखून आज आमचे ते आळसाय सडल्या गोंयांक गेल्यार आमकां परत परत आयकूंक मेळटा तांणी हर एकल्यानी वापर शब्द सुशेगाद सुशेगाद काया सुशेगाद पियेया सुशेगाद निदा देवान सांगिल्लें उतार तुजी 10 बोटां झरय आनी 5 बोटांनी तूं खा हांगा आसलेल्या सगळ्यांक हें देवाचें उतर आयकत जाल्यार हर एकल्यांक त्या मोतींत वचोन दी तुजी 10 बोटां झरय आनी तुज्या 5 बोटांनी खा देखून भाव बहिणीनं तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आळसाय आसा तर तुझ्या म्हणजे आमच्या दळदीरपणाक ती आळसाय कारण म्हज्या आनी तुज्या सोलवणेक आमची आळसाय कारण आनी कितें जायतें आसा तुमकां दिता हांव भियेनाकात आमी वाचता त्याच प्रोवर्ब्स म्हणजे मोनियो बुकांत अवस्वर्धा ओळ 5 आनी 4 आनी 5 मोनियो बुकांत अवस्वर्धा आनी ओळ 4 आनी 5 कितें म्हणटा ऐका आळशी हात दुबळी काय हाडता आळशी हात दुबळी काय हाडता ऐकालेंगी हांगा आसले आळशानो तुजो आळशी हात दुबळी काय हाडता
पूण परिश्रमी हात ग्रेस्त करता. एक परिश्रमी हात ग्रेस्त करता. एकलो तरणाटो भुरगो ताजी प्राय 20 आनी 6 वर्सां तो गांवांत आसा आनी ताजे कारबार पळयतना म्हाका हांव वेंचमेत पावलो. सकट भायल्या गांवा वचून लाखांनी जोडूंक पळयतात न्ही वो भाऊ 20 आनी 6 वर्सांचो भाऊ आनी ताजी आवय म्हणजे सांगता शिकल्लें भुरगें आमी सांगता शिकल्ले हांव तशें हांव बरें वळखता त्या कुटुंबाक. तो म्हणालो फादर आज म्हजे कडेन इतल्यो गाडयो आसात, इतले JCB आसात, इतली बिल्डींग हांवें बांदल्यात, इतले जागे हांवें जाग्यांचो वहिवाट केला. आतां तो काजारा पयलेंच काजाराक आनी 2-3 वर्सां आसच्या पयलेंच ताकाच खुद्द एक बरें घर बांदून तो तयार आसा. गांवांत रावन ताजो वहिवाट ती चुरुकाय. आमी चिंता आमी परगांवाक वचचे, आमी इस्रायलाक वचचे, लाख जोडूंक न्ही गरज ना. परिश्रमी हात तुका ग्रेस्त करता. आनी कोठारां भरता गिमांत कोठारां भरता तो पूत बुदवंत. ऐका मुयांत हांव शिका म्हळें हांवें गिमांत कोठारां भरता तो मनीस बुद्धवंत. देखून गिमांत लांकडां कोण जमोवन दवरता तो मनीस बुद्धवंत. नाजाल्यार पावसांत कितें करीचे दोळ्यांतल्यान दुखां गळून पुंकोन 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 दुवर खावन तुवें तुजें शीत तयार करचें. समजता आसतात गिमांत कोठारां भरता तो पूत बुद्धवंत. लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो पूत एक निर्भाग. आनी कोण लुवणे वेळार कासवो लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो मनीस एक निर्भाग. एक निर्भाग. बरें वत पडटना न्हिदलाय आनी पावस पडटना उस्तरून बळटाय. पिसो हें हांवें सोडोवन सांगची गरज ना. देखून आमच्या ट्रिनिटी घरांत हांवें सगळें बायलें वातावरण पळोवपाचें. आज बरें वत पडलां आसलें उस्तरां हुमण बरें सुकया म्हणचें हांवें. पावसांत भितरलीं कामां आसात आनी भायर वत पडल्या वेळार भायलीं कामां आसात. फाटल्या 2 दिसांनी बरें करून वत पडलें. आमच्या टॅरसार पुराय हाजी नारळाची सोन्नां सुकात घाल्लीं ती पुराय पावसांत भिजलीं. पूण 2 दिसांनी सुकलीं. ते पळोवन हांवें तक्षण सांगलें काम करतल्यांक सुकल्लीं काडा आण गोनयेन भरून भितर दवरा फाल्यां जळूंक जातात. पावस येवंक नाकात. भाव भयणीनो समजोन आमकां इस्कालांत समजोन आमकां कॉलेजींत समजोन आमकां खंय कावन्सिलिंगांत गरज ना. देवाचे उतार दिता. गिमांत कोठारां भरता तो पूत बुद्धवंत पूण लुवणे वेळार न्हीद काडटा तो पूत एक निर्भाग. देवाचे उतार सांगता. अरे एक वेळ आसा भाव भयणीनो न्हिदोवंक वेळ आसा काम करूंक वेळ आसा. देखूनच इंग्लिशांत एक सांगणी आसा अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज. ऐकून तुमी अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज. म्हळ्यार वेग्गी वेळार न्हिदोवंक वच आनी पांतार वेग्गी उठ तशें जाल्यार मनशाक कितें जाता भलायकी बरी उरता. तो परिश्रमी जावन ग्रेस्त जाता. मात्र न्ही तो जाणटो बुद्धवंत जाता. देखून अवकाश उगडे नाकात भाव भयणीनो. म्हाका आतां उडास आसा. पयलींच्या संस्थांत हांव आसतना एकलो म्हातारो ब्रदर ताचें नांव म्हाका सांगूंक नाका ताणें मरतना म्हणलीं उतरां सगळें म्हजें जिवीत हांवें विबाडलें म्हणालो. मरच्या पयलीं तो आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो. आनी एक रिलिजियस भाव जावन ताणें केल्लीं कामां केलीं गुतागी सुताऱ्याचीं कामां. एक रिलिजियस बेसान तो रिगलो. सगळें ताजें जिवीत ताणें लांकडाचें ह्या काले म्हणटा फर्निचर करचें काम आनी काले करचें काम कर. निमाणें मरतना ताणें म्हणलें उतरां ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ. सांत आगोस्तीनी म्हणालो हाऊ लेट हॅव आय रियलायज्ड ओ गॉड म्हणालो. ताच्या अर्देन जिवीत विबाडल्या उपरांत सोम्याक तो देखल्या वेळार सोम्याक तो मेळिल्ल्या वेळार त्या दाळा तो म्हणालो हाऊ लेट हॅव आय रियलायज्ड. म्हाका समजून येताना वेळ उतरलो. देखून भाव भयणीन परतून त्यास
प्रोवर्ब म्हणजे म्हणयो बुकांत अवस्वर 10 ओळ 20 आनी 21 कितें म्हणटा ऐका. आयची मनशांक कोणाक सरी करीत ऐका. जशे शिरको दांतांक जसो शिरको दांतांक आणि दुवर आणि दोळ्यांक धुंवर दोळ्यांक तशे आळशी ताका दडतेल्या मनशाक. एका मनशाक तूं धाडटा आळशी मनशाक म्हणजे सरशी कामाक धाडल्यार तो मनीस म्हणजे सरशी आयलो आळशी मनीस कोणा बरी शिरको दांतांक कशें दांत आमशे येता या धुंवर कसो दोळ्यांत दुखां हाडटात त्या मनशा बरी. म्हणजे आळशी मनीस खंयच्याकी उपकाराना मात्र न्ही म्हणटात न्ही धरणीक भार शिताक खार आयकोण मालगड्याच्या गादींत आसा देवाचे उतार आनी देवाच्या उतरांचो अर्थ धरणीक भार शिताक एक आळशी मनीस तसो तो धरणीक भार आनी तांणी खंयच्या शिताक तो खार. देखून तुवें आनी हांवें आमी आळशी जावचे नाका भावां भयणीनो. परतून आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत म्हणयो अवस्वर 12 आनी ओळ 26 प्रोवर्ब 12 वर्स 24 कितें म्हणटा ऐका. परिश्रमी हाताक अधिकार मेळटा आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा. पळया तूं चुरूक आसाय तूं परिश्रमी तुका कसलो वावर मेळटा अधिकार मेळटा. तशेंच तूं आळशी रेडो तुका कसलो वावर मेळटा गुलाम मेळटा. गुलाम वावर मेळटा. परत्यान वाच ऐका ऐका देवाचें उतार आमकां कशें सोडोवन समजा सारकें सांगता ऐका ऐका. परिश्रमी हाताक अधिकार मेळटा परिश्रमी हाताक कश्ट करच्या हातांक अधिकार मेळटा अधिकार मेळटा जबाबदारी मेळटा पदवी मेळटा. आनी आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा. आळशी हाताक गुलाम वावर मेळटा. वच रे कर रे पड रे खंय कोणशा घालतात. देखून तूं परिश्रमी म्हणजे तूं आळशी न्ही तूं सुटसुडी तूं उर्बेवंत तूं उमेद जोडल्याय तुवें दाखय. तेत्ता अवसर 20 आनी 7 ओळ म्हणयो अवस्वर 12 ओळ 27 म्हणजे प्रोवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 27 कितें म्हणटा ऐका. आळशी मनशाक शिकार मेळना पूण परिश्रमी मनशाक व्हड संपत्ती मेळटा. तुम्ही म्हाका ल्हान आसतना शिकारेचें पिशें आसतलें आनी माशली धरचें पिशें चड. शिकारेचे मनीस म्हाका एक दीस उडास जाता. एक दीस आमी एका पिरकेच्या रेतीर दिताना सांजेर म्हणाले या शिकारेक या म्हणून. तशें रातीन गेल्या त्या भावा सांगात गेल्या नेल्सन म्हणलो ताका नेल्लू म्हणटात त्या भावा सांगात आमी गेल्या तो पांयाक वाणोयनात खायनात राती तो अशें धांवता की खंय गेलो खंय रिगलो म्हणून आमकां सोदून काडूंक कशें जालें तितल्या उमेदीन उर्बेन. देखून शिकारेचें पिशें आसल्यार आळशांक शिकारी जायना खंय देवाचें उतार म्हणटा ते सोमा. हांवें जायत्यांक पळयलां शिकारी करचे जायत्या मनशां पळय ते एकदम उर्बेवंत कशें धांवतात कांयच्या की भियेनात कांय मुखार मेळल्यार कोणाय की खंयच्याय की ते भियेनात. आनी कितें म्हणटा आळशी मनशाक शिकार मेळना पूण परिश्रमी मनशाक व्हड संपत्ती मेळटा. व्हड संपत्तीत मेळटा. कोण सुटसुडीत कोण उर्बेवंत कोण उमेदीन भरला ताका सगळी संपत्ती. देखून हांवें सांगलें आतां अर्ली टू बेड अर्ली टू रायज मेक्स वन हेल्दी वेल्दी अँड वायज म्हणून संपत्ती. देखून भाव भयणीन सुटसुडीत जाया मुयां बरी मोवाच्या मुसां बरी ते सुटसुडीत एक गडी एका पुलाचेर बसून तांतले मकरंदा चिवोवन व्हरून पळयेंत दवरून परतून धांवतात परतून हाडूंक धांवतात आनी कशें ते दास्तान करतात कशें ते मोव तेंबे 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 मोव ते हाडून रास करतात. परतून आमी वाचता अवस्वर 14 म्हणयो अवस्वर 14 आनी ओळ 23 प्रोवर्ब चॅप्टर 14 and verse 23
देखून तुझ्या वावुरावरवी तुका फळ, तुझ्या वावुरावरवी तुका संपत्ती. ऐका, हर एक वावरांत फळ मेळटा, केवळ उलोवणे दळदीरपणांक पावयता. सबार जण गप्पे मारतात न्ही. आम्ही 5 दिसांच्या रेतीर वेळार तुमकां दिल्लें उतर म्हाका आतां उडास आसा. सबार जण काम करतात ऑफिसांनी, सबार जण काम करतात कुलीचे, सबार जण काम करतात सांबाळाक. 8 वरांचे काम करीत जाय, पण निस्करचे काम 1 वराचे, उरले 7 वरां गप्पे मारतात. अन्याय, अनित, लुटताव, सोरताव. जाणान कितें तुमी, तुका 8 वरांचे काम आसा जाल्यार 8 वरांचे काम कर. कित्याक तूं 8 वरांचो सांबाळ घेताय. रेतीन मंदिरांत आसतना एकलो मालगोडा पाद्र्या सगळ्यांच्या फाटल्यान उबे रावन काम करयतालो. पण फादर जेरी कितें करतालो, काम सकाळी सांगतालो, सांजेर येवन काम पळोवन सांगतालो तुमी काम केलां गी ना गी म्हणून. तांच्या फाटल्यान हांव रावनातलो. कित्याक हांव जाणा तांकां 8 वरांनी तुमी केलें इतलेंच काम गी. काम पळोवन हांव सांगता त्या कामाक कितलो वेळ लागता आनी तें काम कितल्या वरांनी मुक्ती कितल्या जणांनी सांगाता मेळून करियेत. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान वास, हर एका वावरांत तुवें करचें, हर एका कामांत, हर एक वावरांत फळ मेळटा, तुका फळ मेळटा, केवळ उलोवणे दळदीरपणांक पावयता. कितलो वेळ आमी विबाडटा उलोवन उलोवन. तुमकांच तुमी विचारा, आमी काम करच्या वेळार कितलें उलयता, आमी काम करच्या वेळार कितलें कोणाकोणाच्या विशयांत उलोवन उलोवन आमी वेळपाट करता. देखून तो व्हडल्या व्हडल्या कंपनींनी कितें केलां आतां, कॅबिनां केल्यात. एकल्याच्या कॅबिनांत आनीकल्या कॅबिनां वचूंक ना, आनी तेजो राऊंड मारतात. आनी जायतीं तांच्या फोनार गप्पे मारतात गी, ह्या उलोवन बसतात गी, ह्या काम करतात गी म्हूण पळयतात. कितलोसो वेळ आमी उलोवन ह्या दुसऱ्यांच्यो खबऱ्यो आमी विबाड करता. ते तुका दळदीरपणाक पावयता. भाव भयणीन तुम्ही ऐकून हिंदीत बात कम काम जादा. कोणाय की आम्ही इन्चार्ज केलं जाल्यार बात कम काम जादा म्हणून येऊन सांगा ना ते अरे तुम्हारा बात कम करो और काम ज्यादा करो. भाव बहिणीने हे हर एकल्याने समजून घ्यायचे. म्हाका जबाबदारी आसा, म्हाका देवान दिल्लें काम आसा, म्हाका म्हज्या हातीन दिल्लें काम आसा, ते काम करूंक म्हाका दिल्लो वेळ आसा, तो वेळ हांवें विबाडूंक नजो. त्या वेळाचो हांवें प्रयोग आनी उपयोग करीत जाय. आमी वाचता प्रोवर्ब्स म्हणजे म्हणयो चॅप्टर 18 and verse 9. प्रोवर्ब्स अवस्वर 18 आणि वोल्ड 9 कितें म्हणटा ऐका. आपल्या कामात आळसाय करता तो देसवट करतेल्यांचो भाव. कोणा ते आळसाय आसा तो सगळ्यां देसवट करता. भाव भयणी सबार घरांक हांवें भेट दिल्या, सबार जाग्यांक हांवें भेट दिल्या, सबार आंगणीक या ऑफिसांक हांवें भेट दिल्या. जागो पळोवन हांव सांगता हो मनीस परिश्रमी गी आळशी गी म्हणून. तुझें घरा भोंवतणी आसलो जागो पळोवन हांव सांगता ह्या घरांत आसली मनशां परिश्रमी गी या आळशी गी म्हणून. घरा मागणे करून घर बेंजार करताना हर एका रुमा घेताना हांव सांगता ह्या घरांत आसली सगळी आळशी गी हे परिश्रमी म्हणून. कुजनात एक घडी भितर रेगल्यार सांगेत कुजनात काम करसलो मनीस आळशी गी या परिश्रमी म्हणून. डिपार्टमेंट खंयचेय डिपार्टमेंट जावन दी, त्या डिपार्टमेंटांत काम करतलो मनीस ताणें डिपार्टमेंट कशें दवरलां, कशें सांबाळलां पळोवन सांगेत तो मनीस आळशी गी या परिश्रमी गी म्हणून. ते कित्याक एका मनशान न्हेसोन पळोवन सांगेत वो मनीस आळशी गी या परिश्रमी गी म्हणून. वयलो बाटान सकयलो बाटान वयर घाल. तिथून पर्यंत भावा बहिणीनो आम्ही चिंता हे पळय कोण पळयता, देवाचे उतार सगळें पळयता.
भितरलें भायलें लिपोवन आसलें आडयेंत आसलें चिटकोन आसलें सगळें पळयता. कितें बरयलां परतून वाच. आपल्या कामांत आळसाय करता तो देसवड करतल्यांचो भाव. कोण आपल्या कामांत आळसाय करता तो देसवट करता. देखून तुमचे सांगता कोणी आळशी आसा जाल्यार कामाक तांकां पयस दवरा. तो तुमचें काम बरें करिना. आळशी मनीस काम सारकें करिना. तो हेरांनी केल्लें काम देसवट करता. देखून चुरुकायेन आतां दोग पार्टनर आसा. एकलो आळशी रेडो आनी एकलो दीस रात वावुरता. सांगता तुमकां तुवें जोडीचे आनी ताणें बसून न्हिदोन खायचे. तसल्या कडेन पार्टनरशीप नाका. परतून आमी वाचता आवस्वर 19 आनी वळ 15. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 and verse 15. ऐका. आळसाय मनशाक गाड न्हिदेंत घालता. रिकाम्या मनशाक भुकेवचें पडटलें. आळसाय कितें करता मनशाक न्हीद हाडटा. न्हीद गाड न्हीद हाडटा. तुमी ल्हान आसतना शिकतना एक काणी आयकोन संशाची आनी कासवाची. संसो कासवाक म्हणटा तूं कोण रे आळशी. तूं चलताय पळय आळशी रेड्या बरी. हांव पळय धांवता कसो उठता म्हणून संशान कासवाक चॅलेंज केलें. देखून कासवान कितें म्हळें तरी पळया रेस करया गीट घालया 100 मीटर धांवया. कोण पयलें पावता पळया म्हणटना संसो हांसोंक लागलो. 4 पांय अशे ओमते उदारे ओमते उदारे घालून केदाळा पावत निंगी. धांवलो तो मुवो ते अर्ध्या वाटेर पावतना हांगा कासव 4 मेटांय काडणी चलोवन येना. संशान चिंतलें वो पावचे जाल्यार 2 दीस लागूंक म्हाका जायतो वेळ आसा. देखून हांवें कितें धांवाचें न्हिदया म्हणून संसो थंयच न्हिदलो निंगी. वो न्हिदिल्या कडेन गाडी न्हिदेंत कासव चलोवन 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 पोंता पावलो. वय की न्ही. काणी आयकल्या की ना. निदान वे प्रधान म्हळ्यार अर्थ कांय करनासतना बसल्यार सगळें मेळटा म्हणलो न्ही. सभाजान चिंतात निदान वे प्रधान म्हळ्यार हांवें कांय करना जाल्यार सगळें मेळटा न्ही. हर एक काम वेळार कर. क्रमबद्ध जावन म्हणजे सिस्टमॅटीक म्हणटा आमी. म्हाका वळख काडल्यानी म्हाका पळयल्यानी म्हजें काम समजून घेतल्यानी म्हणलें आसा फादर तुमी एकदम सिस्टमॅटीक. हांवें सांगचें सिस्टमॅटीक डायनामॅटीक आनी ऑटोमॅटीक म्हणून. तुजी सिस्टम सारकी आसा जाल्यार तूं डायनामॅटीक. खंयच्या कामांत तूं डायनामॅटीक म्हळ्यार चुरूक आसताय आनी तुजें हर एक काम ऑटोमॅटीक जाता. सकाळी एकली बहीण आयली. ती वेग्गी येता आनी म्हणाली फादर तुमकां एकल्याक जायत ती पुरा सान जायना हांगी म्हणाली. हांगा रेती दिता कोणे तरी मदें एक तुमकां इल्लो वेळ विशव दिवंक येचें नेंगी म्हण. हांवें सांगलें बाय हांगा एका दिसाची रेतीर खंय पुरा सान. गोंयांत गेल्या वेळार 3 दीस सकाळ तो सांज मसाळ एकलोच रेती दिता कळनासतना 3 दीस. ते सकाळी 10 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत 3 दीस कळनासतना कोणूच ना दुसरी आसली खाली गायन करूंक आनी ते स्टॉलान बसूंक आनी मात देवा तूं तर एकलोच दिता सकाळी तो सांज पर्यंत. क्रमबद्ध म्हळ्यार तशें सिस्टमॅटीक तूं आसाय. खंयच्या वेळार कितें करीचें म्हळ्यार तूं जाणाय. त्या वेळार हर एक काम सुफळ जाता. देखून म्हजी इतलीं कामां जाल्यां 3 रेतीर मंदिरांनी म्हजी इतलीं कामां जाल्यां खंयच्या कामांत म्हाका कांय पुरासान बगोवंक ना न्ही जाय की भोगना. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो हांवें खंयचेय सांगचें आतां तुमकां हांगा आसलें सांगचें थोडे पावस पडटाना घराचें काम घर बांदूंक धरतात कांय पोंता पावना. जायत्यांक काम करूंक पावस सोडिना. सिमीट पुराय भिजोवन वता रेंव वाडिल्ली वळोवन वता आनी कितें आसलें पुराय कुंभ जाता. देखून हांवें सांगचें पावस रावल्या उपरांत धरणी भिजोवन आसतना मोव आसता ऑक्टोबरांत तुमचें काम सुरू करा बुन्यांत घालचें. ते दाळा कोणूय की सुलाब आनी काम करतल्यांक बरो बरो अवकाश. पावस ना गिमांत आसल्या बरी वत ना काम बऱ्यान सक्सता. आनी ऑक्टोबरांत धरलें मागीर
एप्रिल मे म्हणटा ना पुराय जाता मागीर उरता काल भितरलें काम त्या पावसान करून कितें जाता सगळें भितर दवरल्यार वचून पळया एक एक थंय सुरू केल्ले बुन्याद घाल्ले फातर आसात आनी उक्तावण्याची फातर आसात पळया एक एक बिल्डिंग हांवें 8 म्हयन्यांनी 10 म्हयन्यांनी एका वर्सा भितर कशें क्रमबद्ध सिस्टमॅटीक कर्ण मुख दिल्यान पळया आनी सगळ्या डिवायन कॉल सेंटरांतले सगळें काम 4 वर्सांनी मुख दिलां 4 वर्सांनी खंयच्या सरकारी योजना हें जावचें ना खंयच्याय बुदवंत इंजिनियरा वरवीं हें जावचें ना हांव चॅलेंज करता तुमकां पण देवाच्या उतरां वरवीं ते क्रमबद्ध सिस्टमॅटीक आनी खंयच्या वेळार कितें करीत जाय म्हणलें मोतीन दवरून तें केलां करयलां देखून भाव भयणीनो ही जाणवाय देवाच्या उतरांत हांव न्हू कितें म्हणटा परत्यान वाच 15वी वळ आळसाय मनशाक गाढ न्हिदेंत घालता आळसाय मनशाक गाढ न्हिदेंत घालता रिकाम्या मनशान भुकेवचें पडटलें रिकाम्या म्हळ्यार कांयच ना आतांत काम करिनासतना गप्पे मारून बसलाय तसल्या मनशान भुकेवचें पडटलें या भीक मागचें पडटलें देखून देवान दिली 10 बोटां आसात हांवें सांगलें 10 बोटां जरय 5 बोटांनी खा आनी एक गाज आसा कोंकणीन तुमी आयकला जावं बरो मारा बरी घोळ राया बरी जिये आयकोना आयकातना तुमकां बेबोशा हिन कितें म्हणटा वो कितें म्हणटा न्ही मारा बरी घोळ राया बरी आळशी मनीस राया बरी जिवंक शकना पण मनीस कोण आपल्या हातांनी काम करता दीस रात काम करता तो मारा बरी घोळल्यारी राया बरी तो जिवंक शकता देखून भावां बरी भयणीनो हें सारकें आयका देवाचें उतर परतून त्या 6व्या स्वरांत प्रोवर्ब चॅप्टर 19 and verse 24 26वी वळ कितें म्हणटा आयका आळशी बशेन आपलो हात घालता पूण तो आपल्या तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना आळशी मनीस ताज्या मुखार बशेंत वाण दवरला बशेंत हात घालता ताजी आळसा इतली गे न्हिदेन तो जेमेता गे न्हिदेन उठोन आयला गे बशेंत कालयता तोंडा व्हरूंक जायना ताका तितलो आळशी देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा कितें बरयलां आळशी बशेन आपलो हात घालता आळशी बशेंत आपलो हात घालता पूण तो आपल्या तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना पळया न्ही तेंच उतार आमी वाचता मागीर 20 आनी 6व्या स्वरांत प्रोवर्ब 26 आनी वळ 13 आयका प्रोवर्ब 26 वळ 13 आळशी म्हणटा रस्त्यार एक शिव आसा आळशी मनीस निबाक एक निवणे आयकोना तुमी आळशी मनीस एकाक नीब दिता वच रे काम कर रे वच रे अंगडीक वचून कितें हाड रे तसलो मनीस कितें म्हणटा भायर शिव आसा म्हळ्यार सर्त कितें आळशी म्हणटा रस्त्यार एक शिव आसा चौकांत एक शिव भोंवता थंय चौकांत एक शिव भोंवता देखून म्हाका आतां भायर वचूंक जायना आळशी रेडो वचूंक जायना न्ही नाका देखून निबाक एक निवणे वचूंक नाका भायर एक शिव भोंवता म्हणून आळशी मनीस कितें करता नीब दिता मागीर मुखार 14वी आनी 15वी जशें दार जोडाचेर दार घुंवता जशें आळशी आपले काटयेर लोलता दार जोडाचेर म्हणजे दारवट्याचेर कशें दार पळयशीन तिशीन केळटा तशें एक आळशी मनीस आपल्या खाटयेचेर तेने एवशेन तेवशेन लोळटा खंय आनी आळशी बशेन आपलो हात घालता पूण तो इतलो थकला की तो तोंडाक हाडूंक ताज्यान जायना आळशी मनशाक इतली आळसाय गी बशेंत हात आसा मूठ मारल्या पूण तोंडा व्हरून ताका ताज्यान जायना कित्याक जायना हात मोडलाय आतां आड मोडलाय कित्याक जायना आळशी रेडो देखून भाव भयणीनो आळसाय म्हणली पळया न्ही हें देवाच्या उतरां मुखांतर तुमकां हांवें दाखोवन दिवचें आमी परतून वाचता प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 and verse 4 आयका आळशी पावसाळ्यांत नांगरणी करिना आळशी मनीस पावस येताना नांगरणी म्हळ्यार गादे कोशिना लुवणेचो काल येता
आनी ताका कांयच मेळना. वळ्यानंगी लुवण्याच्या काळार ताका कितें मेळटा? पावस आयला, धरण भिजल्या, आनी आमी आतां कितें काम सुरू करूंक आसा, गादे कोसून बी ओंपून नेज लावनच्या जाग्यार नेज लावन तयार करूंक आसा न्ही. तेजा लुवण्याच्या वेळार ताका कितें तरी खंडीत मेळटा. पूण आळशी मनीस नांगरूच धरिना जाल्यार, आळशी पावसाळ्यांत नांगरणी करिना, देखून लुवण्याचो काळ येता ताका कांयच मेळना. जे ओंपताय ते लुवताय म्हणल्यार अर्थ तो. साबार जणांनी लुवच्या वेळार लुवल्यार मात कितें म्हणटात, लावच्या वेळार लायल्यार मात्र लुवच्या वेळार आमी लुवणी करीत वय मू. कांय तुवें लावंक ना जाल्यार काल लुवचें, कांयच लावंक नाय, कितें तुवें आमी लुवयेत. देखून भाव भयणीनो, वेळा प्रमाणे देवान सगळें दिलां. देखून हांवें सांगलें, सूर्य उदेतना बेगीन उठ, देवान दिल्लो वेळ आसा तो वेळ पाड करिनाका. दीस बुडच्या पयलें कितें करूंक आसा तें सगळें कर. नाजाल्यार हांवें तुमकां सांगलें न्ही, पयलेंसो जिवन ज्योतींत एकलो पाद्र्या आसलो, फादर हेनरी मारता, देवाचे उतार दितना एक पटी तो म्हाका सांगता, रेते दिवंक ते बेंगलोर आयिल्लो. ते दाळा तो ताच्या ल्हानपणाचेर कितें जाल्लें म्हूण सांगा लागलो. तो आनी ताजो बापूय मेस्ताचें काम करताले खंय, आनी बाप काम करता करतना काळोख जालो, कालेल्ली सिमीट आसा, रेव आसा, आनी ती मुक्ती या म्हणटाना वो धाकटो भुरगो हेनरी म्हणालो खंय बाबा कडेन, बाबा बाबा या बाबा, काळोख जालो बाबा, या बाबा म्हणटाना बापूय म्हणालो खंय खंय येचे रे, कालेल्ली सिमीट आसा, रेव आनी सिमीट आनी पुराय घालून दवरल्या, ती आजूच वापरना जाल्यार फाल्यां फातोर जाता, ती मुक्दून या म्हणटाना वो भुरगो हेनरी म्हणालो खंय. एक कोंड तांतू घाल, माती ओडू, कोण पळयता? आळशी पळयता, आळशी तें करता. आळशी मनशां मात तसली चिंतना येतात. बुदवंत मनीस कितें करता? पाड जाता, आनी फाल्यां दवरल्यार घट जाता, खंयच्याकी उपकाराक पडना. देखून तूं कित्याक इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, स्टिच इन टाइम सेव 9 म्हणून. हे शिवणेचें काम करतल्यांक अर्थ जाता. स्टिच इन टाइम सेव 9. वेळार कितें पिनलां जाल्यार वेळार तें शिव, ते दाळा नो पोवटे शिवची गरज पडची ना. कांटो तोपला तात्त दीस काड, ना जाल्यार थोडे दीस दवरल्यार कितें जाता, तो कांटो ते भितर उरोवन सेप्टीक जाता, पू जाता, आनी गाय जावन तूं डायबिटीस जाल्यार मागीर पांय कातरूंक तुका पडटलें. भिजलें कितें उस्तर तक्षण उदकांत घाल, बरें करून जळजळोवन घे, उमळून सुकात घाल. भिजोवन तो दवरला तर कितें जाता सांगा? चिट्टे पडटात, आनी मागीर ते खंयच्याक उपकाराक. हें सगळें समजता न्ही तुमकां? देखून तो देवाची उतारी त्या प्रमाणे अर्थ करीचे. कितें म्हणटा परतन वाचते? आळशी पावसाळ्यान नांगरणी करिना. एक आळशी मनीस पावसाळ्यांत नांगरणी करिना. लवणेचो काळ येता आनी ताका कांयच मेळना. आनी लुवण्याच्या काळार ताका कांयच मेळचें ना. त्याच वस्वरांत 13वी वळ, प्रोवर्ब चॅप्टर 20 and verse 13. तुवें दुबळीकायेन पडना जावच्याक न्हिदेचो मोग करिनाका. आज कित्याक जायते जाण दुबळे, तांकां न्हीद बोळ. आज कित्याक जायते जाण फेल जातात, तांकां न्हीद भियेनाकात. म्हज्याच भयणीचो पूत CA करतना शिकता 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 म्हणून सगळी रातभर जागो रावन शिकतालो, फेल जालो. हांवें सांगलें फेल जानासतना पास जाता म्हणलें हांवें ताका. देवान रात दिली आनी न्हिदोंक, दीस दिला वाचूंक. ताका सांगलें तुवें राती शिकच्या बदलाक वेग्गी न्हिदोंक वच. हेरां दिसांनी 9 वरां न्हिदता जाल्यार परीक्षेच्या दिसांनी 8 वरां न्हिदे. अरे 8 वरां, एक वर पयल्यान न्हिदे. सकाळीं 6 वरां उठता जाल्यार 5 वरां उठ आनी शिक आनी पळय.
साबाजान चिंता तर सगळी रातभर कुरवण जेमेवन तकली दाडोवन शिकल्यार शिकतात मग कितें शिकतात काय शिकना देखून देवाचे उतार सांगता न्हीद तुका बरी पुरासनेच्या मनशाक न्हीद बरी आनी पुरासन जाल्याशिवाय न्हीद पडना वय मग देखो सगळो दीस म्हजें काम कितें सगळो दीस जाता इतलें काम करचें सांजेर वचून 8 पडला तक्षण मिनिटा भितर न्हीद गुड नाईट आणि सकाळी बरी न्हीद कान वेळार सुटसुटी जावन उठता सगळो दीस काम करून जाता भिये नाका देखून हांव म्हजें कार्य बदलिना तुमी मेल्यार हांव म्हजें कार्य बदलिना मोरच्या मोरोंक सोडा ताका तर हांव धडपडून मध्यान रात्री उठोन येना भिये नाका तितून पर्यंत न्हिदेचो मोग करी नाकात दोळे उक्ते दर आणि तुका भरपूर कान मेळटले पळया न्ही दोळे उक्ते दवरच्या वेळार दोळे उक्ते दवरा आणि दोळे दामच्या वेळार दामपा देखून तर आमचे कंतार आसा न्ही कोंकणींत हांव न्हिदेन दामतस दोळे काय पूण विघ्न येत गी पळे न्हिदेन ती उसको मुजो कसो करो मोग तुजो न्हिदेन ती उसको मुजो कसो करो मोग तुजो आतांच्या काळार ही पुऱ्या कंतारां कोण म्हणटात आयल्यार न्ही कंतारां म्हणची न्हिदेन ती दमतस दोळे कांय विघ्न पूण येतगी पळे न्हिदोन आसतना उसको तुजो म्हाका सोम्या कसो करूं तुजो हांव मोग म्हणून पळया न्ही तितले पर्यंत सगळें काम जालें आनी आमी न्हिदोंक येताना काय आमी खंयची आमी कंत करची गरज ना Proverbs chapter 22 verse 13 Proverbs 22 verse 13 म्हणयो अवस्वर 22 आणि वळ 13 कितें म्हणटा ऐका आळशी म्हणटा भायर एक शिव आसा रस्त्यार हांव म्हजो जीव होगडायन पळया न्ही आळशी मनशाक नेबा मस्त आसात हांव तुमकां आनी थोडे दाखले दिता मुखल्या तो नव्या तेस्तामेंतांत जायती नेबा आळशी मनशाक देखून तो ताणें फाटीं घालचें फाल्या पळया या रे आज येता म्हणलें न्ही येता म्हणलें पूण आज म्हाका दुसरें काम आसा फाल्या पळया फाल्या फाल्या सो दिसतना फाल्या या वय काल सांगतना हांवें चिंतूंक ना रे पूण आतां कळ्ळें आतां म्हाका अर्जंट दुसरें काम आसा रे देखून फाल्या या फाल्या म्हणून गणपतीक काजारच जावंक ना खंय तशें हांगा आसलें आमकां आळश्यांक पाल्या म्हणून काजारच जायना भिये नाकात कोणी काजार जायनासतना पाल्या म्हणून फाटीं घाले पुराय तशेंच उरतात त्याच तरेन पाल्या म्हणून काम पळय काम करचे पाल्या म्हणून फाटीं घाला ते काम खंडीत जायना देखून तो कबीर असो एक दोहा म्हणटात कबीर कल करे जो कल करे सो कल आज करे सो आज म्हळ्यार जें कितें फाल्यां करूंक आसा तें फाल्यां दवर पूण जें कितें आज करूंक आसा आजच कर अर्थ आसा भाव मेनीनो फाल्यांचें काम आज करिनाका आयचें काम फाल्याक दवरी नाका देखून फाल्यां तुका कितें करूंक आसा तें फाल्यांच कर पूण आज कितें करूंक आसा तें आजच कर आमी परतन वाचता तेसा अवस्वरांत म्हणयो अवस्वर 22 आणि वळ 29 29 पळय आतां ऐका कोण पळय सुटसुटीत कोण उर्बेवंत कोण हर एक काम वेळार करता तशें जाल्यार खंयसर काम करूंक फावो जाता देवाचें उतार सांगता ऐका आपल्या कामांत हुशार आसल्यांक तूं पळयताय मू तांच्या कामात हुशार आसात तूं तांकां पळयताय मू तो रायांची सेवा करतलो परिश्रमी
म्हळ्यार एकदम उर्बेन उमेदीन बरलो मनीस रायांची सेवा करतालो, सामान्य मनशांची सेवा तो करचो ना. पळ्या न्ही. पण आळशी मनीस गुलामाचें काम करतालो. पळो सांगलें हांवें तुमकां. एकलो सुडसुडीत मनीस रायाच्या दाळबारांत काम करतलो, पण आळशी मनीस गुलामाचें काम करतलो. साबार जाण दुबळेकायक दुबळेकायत आसूं कारण तांचे आळशीपण, आळसाय. ते सात हर एक काम करतात. वेळ मेळिल्ल्या प्रमाणे जायतें काम करतात. शिकताना शिकतात, ड्रायव्हिंग करताना ड्रायव्हिंग करतात, कोणाक कितें सांगायचें जाल्यार सांगतात, आनी कोणाक कुमो करचें जाल्यार कुमो करून दवतात, कोसताना कोसतात, लायताना लायतात, लुवताना लुवतात, हर एक काम करूंक शकतात. देखून तांकां देवान हर एक दिलां. पोर एकलें पयलीं हांगा म्हाका मेळोंक आयलें कावन्सिलिंगाक. आनी ते म्हणटा, फादर म्हजो बापूय निजायकी देवबिरांत हर एक ताचें काम वेळार करता, आनी तो कांय खंयच्याय ती बिरान नासतना जी येता. म्हजी आवय म्हजे सांगता हांगा मागण्याक आयल्यार भिवकुरी फादर. पाप्पान घरा सगळें केलां फादर. तो बेसाय पळयता, गोरवांक बसता, कुंकणां बसता, आनी कितें घरा सगळें आसा फादर. पूण म्हजी मम्मी हांगा मागण्याक आयल्यार हर एक ल्हान ल्हान संगती भियेता फादर. एका बहिणीन म्हणली उतराई 3 दिसां पयले. एका भाव म्हयनीन परिश्रमी म्हळ्यार कोण हर एका कामांत चुरूक उर्बेवंत उमेदीन बरलोलो मनीस सगळें करूंक शकता. पूण आळशी तो गुलामपणांत दळदीरपणांत पडटा. आतां वाचा तत्मोनियम बुकांत आवस्वर 24 वोळ 30 तावन 34. Proverbs chapter 24 verse 30 to 34. ऐका. हांव आळशाच्या शेता मुखल्यान बूद नातल्या मनशाच्या दाकामुळ्या मुखल्यान उतरोन गेलो. देवाचे उतार म्हणटा, हांव आळशाच्या शेता मुखल्यान बूद नातलेल्या मनशाच्या दाकामुळ्या मुखल्यान उतरोन गेलो, आनी आपले तांतू कांटे गुंटे वाडिल्ले. आळशी मनशाचें घर हांवें सांगलें तुमकां. जागो पळयताना सांगेत हो मनीस आळशी गी, घर पळयताना सांगेत हो मनीस आळशी गी, ताका दिल्लो जागो पळयताना सांगेत हो मनीस आळशी गी. त्या जाग्याची वृद्धी करिनासतना पणगेल पडला. भांगार पिकां येता जाल्यार जाग्यार सगळें पणगेल पडलां. तो मनीस आळशी गी, ह्या परिश्रमिंगी म्हणून सांगेत. अळे आनी नेरान ते सगळें बरोवन गेलें. सगळो जागो नेरान बरोवन गेल्लो. आनी ताजी फातरांची वणत कसलोन पडली. वय ताणें बांदली ती वणत ती कसलोन पडल्या. वेळार ताणें रिपेर करूंक ना. ताजेर दिश लावन हांव चिंतूंक लागलो. आनी हें सगळें पळोवन कसलोन पडलें सगळें पळोवन नेरांनी बदललो जागो पळोवन हांव चिंतूंक पडलो. हांवें देखलें आनी म्हाका ही शिकोवन मेळ्ळी. आनी तें पळोवन म्हाका शिकोवन मेळ्ळी. म्हाका बूद मेळ्ळी. कितें ती? इल्ली न्हीद, इल्ली झेम, विशेवा खातीर इल्लो वेळ हात बांदून उबो रावल्लो. आनी तेन्ना दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतेली. ते दाळा दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतेली. आनी दलदीरपण एका सशस्त्र मनशा बरी तुजेर पडतले. पळय देवाचे उतार भाव भयणीनो. दुबळीकाय आपशेंत ना. मनीस आपशेंत दुबळो जायना भिये नाकात. कित्याक हर एकल्याक देवान 10 बोटां दिल्यात, 2 हात 2 पाय दिल्यात, देवान तकली दिल्या, आनी कुडीक बोळी दिला, भलायकी दिल्या. पूण तूं आळशी रेड्या, तुका काम करूंक नाका. तूं आळशी रेड्या, तुका न्हीद बोळ जाल्या. तुका आळशी रेड्या, तुका जेवच्या वेळार जेवंक नाका आनी न्हिदच्या वेळार न्हिदोवंक नाका. तुका परत उलटा करूंक जाय. आ सैतानाचे कामां पुराय रातीक काळो काजोवचे पुराय उजवाडाचे मनीस रातीक जागे रावतात आनी दिसाक न्हिदतात. देखून तो आमकां बरें जायना. देखूनच भाव भयणीन देवाचे उतार इतले गुण हांवें आयकल्ल्या उपरांत आतां आमी आयकोवया. सिराकाच्या बुकांत आमी आयकता. सिराकाचो बूक आनी आवस्वर 22 वोळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा आयका. सिराकाचो बूक आवस्वर 22
Sirach chapter 22 verse 1 and 2. आळशी चिखलान दांपुल्ल्या फातरासारको एक आळशी मनीस तुझ्या ते आळसाय भरल्या तर तू चिखलान भरलेल्या का पात्रासारको ताजो कळंक पळोवन हर एकलो ताजी निंदा करता. तो पातो चिखलान बुडला, चिखलान पडला, देखून हर एकलो ताची निंदा करता. आणि आळशी शेणाच्या मुद्यासारको आळशी मनीस ताका कोणासरी केला? शेणाच्या मुद्यासारको. जो ते आपडता तो ते हातांतले पापडून उडयता. पळ्यांनी गे कोणी आपडल्यार शेण कितें करतात? कोणी आपडल्यार कितें करतात? तक्षण ना पापडतात वय मू. आळशी मनीस त्या शेणाच्या मुद्यासारको. देखून तुझे ते म्हणजे आमचे ते इल्ली तरी आळसाय आसा ती आमी पयस करूंक जाय. देखूनच आमी वाचता इसायाच्या बुकांत तुम्ही मात्र न्ही देवाचे सेवक जाल्ले आमी आळसाय दाखयल्यार देव आमचे कशें खंडन करता ऐका. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आणि 6 आणि वळू 10. आयझाया 56 and verse 10. देवाच्या मन्यारांक गोवळ्यांक देवाचे उतार तुमच्या थंय जर तर आळसाय वाडली सडली देवाचे उतार कितें करता? खंडन कशें सांगता ऐका. आयझाया 56 verse 10. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे. पळ्यांनी गे इस्रायलाचे पारेगार, इस्रायलाचे गोवळी म्हज्या परजेक राखून व्हरूंक सांबाळून व्हरूंक सोलून व्हरूंक हांवें नमयरलेले विंचलेले गोवळी ते कुरडे. तांकां गिन्यान ना, तांकां गिन्यान ना, समजून येना. कित्याक? ते मोने पेटे तांकां उलोवंक हांवें धाडलां. तांकां सगळो दीस उलोवंक हांवें धाडलां, म्हणजे उतार प्रकट करूंक हांवें धाडलां, पूण ते मोने पेटे. आणि तांच्यान भोंकूंक जायना. आड पडोवन ते सपनेतात. आड पडल्यात ते काट्यार पियोवन गमाता मारन गट्ट खावन जेवण काट्यार आड पडल्यात ते सपनेतात ते. न्हीद तांकां पसंद. पळ्यांनी न्हीद तांकां पसंद. भाव भयणीनो, जर तर आमी देवाचें काम करचें आमी सुटसुड्यान काम करिना खंडीत जावन आमकां देव खंडीत बेसावून दिना. नव्या तेस्तामेंतान आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 25. माथेवाचो वांजेल आवस्वर 25 वळी 1 ते 13 तुम्ही आयकता जाल्यार थंय 10 जाणां देडयांची ओपार आमी आयकता. 10 जाण देडयो, तातूंत 5 बुधवंतो आनी 5 हेड्डा. न्ही तिसऱ्या वळीन तावन आयका. बूध आशिल्ल्यो बूध नातल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. दिवे घेतल्यात बूध नातलेल्यांनी पूण तेल घेवंक ना. पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. पूण बुधवंत देड्यांनी कितें केलें? दिव्या सांगता तेल घेतलें. आनी उपरांत 6व्या वळीन तावन मध्यान राती एक बोब जाली. आले होरेत आयलो. मध्यान रातीर वरत आयलो, अचानक आयलो आनी त्या एक बोब जाली. ताका मेळोंक येया, होरेताक मेळोंक येया म्हणून सगळ्यांक उलो दिलो. इतले आयकल्लेंस त्यो सोर देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. पळया, आपापल्यो दिवे पेटोवंक लागल्यो. ते दळा तवळ बूद नातल्यो बुधवंत लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आशिल्ल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया. पळया, पयलेंच रेडी दवरलांगी तांणी, जाय जाल्ल्या प्रमाणे तांणी हाडलांगी. निमाणे वरतात आनी कितें म्हणटात? बुध नातल्यो बुधवंत सची येतात, तुमचे थोडें तेल आमकां दिया, आमचे दिवे पालवातात. पूण बुधवंत असल्यानी कितें म्हळें? दिलेंगी आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तें पावचें ना. देखून वसा, विकतें घेतलेल्या लागीं वसा आनी हाडा म्हळें. तांकां धाडलें. वय मू ती गेलीं. पाटी येताना वरत रावलो गी तांकां. जालें गी. पळया न्ही भाव भयणीनो, वेळ उतरलो. आनी त्याच वस्वारांत परतून जेजू आनी एक आमकां तेका साकरांची ओपार सांगता. एकेका साकराक 10, 5, 3 आनी 1 अशें म्हणून तालंतां दिता. निमाणे तुमी वाचा 20 आनी 6व्या वळीन तावन मॅथ्यू 25:26. जेन्ना त्या तिसऱ्या नौकारान ताका दिल्लें तें तालें त्या देणे ताजो उपयोग करूंक ना. देव कितें म्हणटा? ऐका. नश्ट्या आनी आळशी नौकारा
धनी जाप दिवन म्हणालो धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें वंपूंक नातल्ले कडेन हांव लुंवता आनी हांवें आसटूंक नातल्ले कडेन हांव आरयता. तो एक नीप दिता तूं कठीण मनीस देखून तूं कितें करशी म्हणून हांवें कितें केलें तें धनी पोंदा दवरलें आनी पूर्ण दवरलें म्हणटा. देखून धनी कितें म्हणटा म्हूण तो जाणा आसलोय मो तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो ना. वाडी कित्याक घालो नाय पूर्ण कित्याक दवरलोय. सबार ताल्यांत देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या. जायतो वेळ देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिला जाल्यार ताजो आमी फायदो जोडिना उपयोग करिना. देव कितें म्हणटा नश्ट्या आनी आळशी नौकरा. देखून भाव भयणीनो जायते अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां आसले आमी ताजो उपयोग करूं ना. जट्टेच्या दिसा खंडीत जावन देव तुज्या आनी म्हज्या आमचे लेख विचारतालो कितें केलें कितें केलाय कितले अवकाश कितले संदर्भ तुका हांवें दिले कित्याक होगडायलाय खंडीत देव विचारतालो. आमी वाचता कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 9 पहिल्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 9 आनी ओळ 26 तावन 27. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27 ऐका. एक रंगस्थळार धावंक तांगतेले सक्कडी धांवतात खरें. वय आमी म्हणटा रंगस्थळ आसा ह्या पोरच्या पोर ऑलिंपिक्स जालें धांवूंक जायत्यांनी थंय त्या धांवणेंत भाग घेतलो. सक्कट धांवले वय की न्ही. धांवनासतना कोणें पंदा पावूंक जाता सांगा. तुम्ही सकाळी मॉन करून उठोवन हांगा पयन करून हांगा येना जाल्यार पावोवंक साद जाताय कश काडूंक आसात की ना. देखून तो कन्नडांत एक गाद आसा कष्टपडदे सुख सिगदू. कष्टपडदे सुख कश काडल्या शिवाय सुख. देखून कोणाक कश काडिनासतना सुख जाय जाल्यार सिमिस्त्रे वसा. सिमिस्त्र्यांत तुमचो पोंड कोणून न्हिदा. कश काडचे खाले पोंड कोणूंक मागीर थंय सुकूत. देवाचे उतार सांगता कश्ट काडिनासतना कोणाक सुख मेळना. देखून वास. एक रंगस्थळार धावंक तांगतेले सक्कडी धांवतात खरें पूण एकल्याक मात्र बहुमान मेळटा. न्ही पळया धावंक सगळ्यांक आसा काम करून सगळ्यांक आसा ताजो अर्थ हो न्ही धांवल्या सगळ्यांक बहुमान मेळटा पूण धांवची गरज काम करची हर एकल्यान गळीच जाय हर एकल्यान काम करीच जाय हर एकल्यानी वावर करीत जाय म्हणटा सांपावल. परतून आमी वाचता सांपावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत एफेसकारांक बरोवन तो म्हणटा अवस्वर 4 आनी ओळ 28 20 आनी 8. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 28 सबार जाण कितें म्हणटात सुलाभायर पयशे करून पळयतात. ना भावा बहिणीनो देवाचे उतार सांगता सुलाभायर कोणाचे लुटून घे अन्याय करून घे सोर्न घे या कोणाकी घात करून घे आमी लुटून काय प्रयोजन ना. पळय देवाचे उतार सांगता ऐका. येदोळ चोरी करतेल्यान आतां पुणी चोरी करचें सोडी जाय. येदोळ लुटलाय देवाचे उतार आयकोवच्या पयले अन्याय केलाय चोरी केल्याय धर्माक मेळटा म्हणून बसल्या कडेन खावंक पळयलाय पूण देखून देवाचे उतार म्हणटा येदोळ चोरी करतेल्यान आतां पुणी चोरी करचें सोडी जाय आनी आपले हात जरोवन वावर करी जाय. आपले हात जरोवन वावर करीचे. पळया न्ही देखून सांगलें 10 बोटां जरय 5 बोटांनी खा. देवाचे उतार सांगता कितें कसो वावर करी जाय. येदोळ चोरी करतेल्यान आतां पुणी चोरी करचें सोडी जाय. आतां मनी चोरी करची सोडी जाय आनी आपले हात जरोवन वावर करी जाय. हात जरोवन बोटां जरोवन वावर करी जाय. देवाचे उतार सांगता. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत ऐका. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3 ओळ 23 आनी 26. Colossians chapter 3 and verse 23 and 24 कितें म्हणटा ऐका. कोलोसेकारांक बरोवन सांपावल कितें सांगता. तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात. देखून संतोष भरीत काळजान ते करा. खंयचेंय करतात पुरपुरोन करिनाकात. खंयचेंय काम पुरपुरोन करिनाकात. हस्त्या तोंडान करा म्हणटा देवाचे उतार. संतोष भरीत काळजान ते करा आनी त्या दाळ कितें जाता सोम्यांचे दायज
तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुम्ही जोडतेल्या आणि संतोष बरीत तरान तुम्ही काम करताना किती कसलो प्रतिफळ सोम्याचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कशें तुम्ही जोडतेल्या. देखून भाव बहिणीनो कोणाय खातीर आमी काम करताना अर्ध्या मनान करचे न्ही. म्हाका कितें पडोवन गेला, तुका एक अवकाश मेळ्ळा ताच्या गरजान पावोंक. पयले नातलेंगी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या ससमार आमच्या वाड्यान नातलेंगी कोणाच्या घरा खंयचें कार्य जाल्यार सक्कट सांगता मेळटलें की ना. हाताक हात दितले की ना, खांद्याक खांद दितले की ना. एका घरातून वाण त्या मुसलाचेर बांदून खांद्यार वयतले की ना. एका घरचे आदाळे कोयते कोयत्यो आनी सक्कड अनेकल्याच्या जालान पावतल्यो की ना. आतां खंय पावतात. आयला दिवसा थंय आयला एकामेकाच्या कष्टा सुखा दुखांत पावोंक तो सोडिना. केटरिंगाच्या हांगात ऑर्डर दिला. देखून तुम्ही कॅट इन द रिंग म्हळ्यार तुमकां माजरा बरी रिंगान घालून दवरला थंय बांदून. एकामेकाच्या सुखा दुखांत कष्टा वावरांत मेतेर जावंक ना. पण देवाचे उतार कितें म्हणटा, एकामेका कितें करतात परतन वास तुम्ही करतात तें हर एक काम तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशा पासत न्हय बगार देवा पासत करतात. देखून संतोष बरीत काळजान तें करा. तुम्ही केल्ल्या कामाचो फायदो तुमकां मात्र न्ही भाव भयणीनो. आमी केल्ल्या हर एका कामाचो फायदो आमकां मात्र न्ही, पेल्याक कितें जाता, हेरांक कितें जाता. आज इतले भटकार रयत सगोळेकार काम करतात ताचो फायदो कोणाक. आमकां बसल्या कडेन येता की तांदूळ तांणी काम केल्ल्यान वय मो हर एक आमी खंयची खाणाची वरवीं खंय जावन येता. कोणी काम केल्ल्या वरवीं येता वय मो दुबळ्या धाकट्यांनी तांणी आळसायांनी न्हिदल्यार. देखून भाव भयणीन तांकां तांचें काम आसा. देखून तें काम केल्ल्या वरवीं आमी देवाचो आधार जोडटा मात्र न्ही, सोम्याचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुम्ही जोडतेल्यात. आनी इतलें स्पश्ट जाणा जया क्रिस्त तुमचो धनी तुम्ही ताजे सेवक. देखून आमी करचे हर एक काम देवाच्या माना खातीर करता म्हूण करीत भाव भयणी. तेन्ना देव आमकां कितें कृपा दिता, सुटसुडाय दिता, बळ दिता. म्हाका आतां उडास जाता हांव घरा आसतना इस्कालातून आयिल्ल्या वेळार बाबान म्हणचालें वच रे एक कोळसो उदक हाड रे, एक शिदी उदक हाड रे म्हणून. आसलो तो धाकटो मुट्टो ओंक कशें जातालें. बाबा पुरो जाता कान दुखता म्हणचालें. वच रे वयतना आंज बडवे तुका धंय कितें शुद्ध वयतात कोळसो उखलून धरतात तूं देवाचेर पातयेवन वच आनी हाड म्हणटालो. ते पातयेवन गेल्या खंडीत जाता. देव मुजे सोम्या आसा हांवें संतोषान हांसोवन खंयचें काम केल्यार देवाचो आदार आसा. पुरपुरण केल्यार खंयचें पुरपुरण करनाका सांगलें न्ही म्हणून. आमी वाचता मॅथ्यू 21, 28, 31. मॅथ्यू 21, 28 to 31. बापय कितें म्हणटा, पयल्या पुताक आपयता आनी म्हणटा वस शेतांत वचून काम कर. आनी पूत कितें म्हणालो, जायत बाबा वेता म्हणालो. पूण मागीर वसोंक ना. दोगा पुतांची ओपार ऐका. मॅथ्यू 21 and verse 28 आतां. आतां तुमकां हें कशें दिसता. आतां तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो, बापय पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो, पुता तूं आज वचून दाकामळ्यान काम कर. वस पुता दाकामळ्यान काम कर म्हणालो पुताक. ना हांव वचना ताणें जाप दिली. पयलो पूत कितें म्हणटा ना म्हाका वचोंक नाका म्हणालो. उपरांत ताणें आपलें मन बदलिलें. पण इल्ल्या वेळान ताणें मन बदलिलें आनी तो गेलो. वय गेलो वचना म्हणलो गेलो आनी काम करता. आनी उपरांत मागीर बापूय धाकट्या पुता सरशी येवन तशेंच म्हणा लागलो, जायत बाबा वेता. धाकटो पूत कितें म्हणटा, जायत पप्पा जायत बाबा म्हणटा. पूण म्हणून ताणें जाप दिली. पूण जाप दिली. पूण तो गेलो ना. पळयांनी एकलो आळशी रेडो आनी एकलो वसाना म्हणालो. जाल्यार तक्षण ताका मतीक समजालें गेलो वय मो. आनी दुसरो वेता बाबा म्हणालो. पूण ताच्या आळसायन थंयच तशें म्हणटाना म्हाका एक जोक उडास येता.
पिडेस्त बापय तुळणार असा आणि तरणाटो पूत बसून कितें की गप्पे मारनासतना बापय म्हणालो गे पुता ती भायर वचून पळय रे पुता पावस म्हूण येता गी पळय रे पुता म्हणटाना आळशी पूत म्हणालो गे हांवें कित्याक भायर वचून येजे बाबा पेट्याक आपय भायर आसा न्ही तो आपय भिजला जाल्यार पावस आयला म्हूण चिंत म्हणालो खंय देखून बहिणीनो तिके भायर वचून तिके पावस येता पळय रे पुता म्हणटाना पूत म्हणटा हांवें कितें वसाचे बाबा पेटो भायर आसा न्ही ताका तिके भितर आपय आनी पळय न्ही गी मनशाक आळसाय तितून बरें आळसाय न्ही गी देखून भावा भयणीन आमच्या आनी कितले आळसाय आसा म्हूण समजून घेवया तेसलोनिकारां बरयल्ल्या पत्रांत दुसरें तेसलोनिकारां बरयल्लें पत्र 2 Thessalonians chapter 3 verses 10 to 12 तेसलोनिकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आणि अवस्वर 3 ओळ 10 तावन 12 पर्यंत ऐका तुमचे मोदे आसतनाच आम्ही तुमकां अशें फरमायल्लें आसा सारकें ऐका सांत पाऊल म्हणटा तुमचे मोदे तुमचे सय आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायलेलें आसा कोण एकलो काम करूंक ऐकना जाल्यार तुमचे पैकी तुमचे भितरलो हांगा आसल्यार तुमचे पैकी कोणी एकलो काम करूंक ऐकना जाल्यार ताका उपाशी पडोंक सोडा ताका उपाशी घाला ऐकलें गी देवाचें उतार सांगता कोणी काम करिना जाल्यार ताका उपाशी सोडा आनी हांवें अशें सांगूंक कारण आसा हांवें सांगूंक कारण आसा तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना कित्याक तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना MBA करनासात MBA करनासात मार्गार भोंवन आसात देखून हांवें सांगूंक हें कारण आसा म्हणटा सांत पावलो कितें तें कारण हांवें अशें सांगूंक कारण आसा तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवन खावन जियेतात हांवें वडोळ सांगलें न्ही सुरवेर कालच म्हाका आयिल्लें तें फोनार सांगलें त्या दर म्हयनीन न्हिदता 10 वरां उठता रांदून दवरलें खाता पयशे काण घेवन विबाडटा काम करिना भोंवता म्हणून काल एकल्यान म्हाका फोन करून सांगलें पळया आनी हेरांचे गजालीन घुसतात गजालीन घुसतात हेरांचे खोबऱ्यो उलोवन आसात आनी शिवाय हेर कितेंय करिनात हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां देखून मानकुले काम कर तांणी आपली फट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सम्य जेजू क्रिस्ताचे नावे फरमान भूत सांगता कितें मानकुलें काम कर तांणी आपली पोड जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सम्य जेजू क्रिस्ताचे नावे फरमान भूत सांगता सगळ्यांनी काम करूंक आसा भाव म्हण कोणाकच येना काल नेंटुल्या भुरग्यां मात तांकां जायना तितलें हर एकल्या तांचे काम आसा बापायकी आसा आवयकी आसा भुरग्यांकी आसा देखून कोण काम करिना ताणें जेवचे न्हय म्हणटा खावचे न्हय ताका जेवण दिवचे न्हय म्हणटा सांत पावल आनी कितें म्हणटा तेसलोनिकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत तेसलोनियन्स 1 Thessalonians chapter 4 आनी ओळ 11 आनी 12 हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां तशें समाधानान जियोंक सोदा आपापलें काम करा तुमचे हात पाय जोरोवन वावरा पळय आनी भाव भयणीनो कितलें गरजेचें आळसाय आमचें तें आसा जाल्यार ती पयस करया मनीस जाल्यार कोणाय तें आळसाय आसची बरी न्ही आळसाय कोणा तावन येता देवसारा तावन येता इंग्लिशांत एक गाद आसा द आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेव्हिल म्हणून द आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेव्हिल म्हळ्यार कोण पळय आळसायकन जी येता तांचे थंय येवन कोण बिडार करता सैतान तांकां पुरा आलोचना दिता चिंतना दिता प्लॅन दिता अशें कर तशें कर हाका लूट ताजो ताका घात कर ताका अन्याय कर सो एन आयडल मायंड इज डेव्हिल्स वर्कशॉप देखून आमकां आमी केदाळे खाली दवरचें न्ही आमकां आमी उर्बेन उमेदीन सोम्याच्या सेवेंत हेरांच्या सेवेंत आमकां दिल्ल्या जबाबदारेंत आमकां दिल्ल्या हर एका कामांत आमी सांगता वावरी जाय निमाणें जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता अवस्वर 1 आनी ओळ 22 ते 25 जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी ओळ
22-25 देवाचे उतार ऐकल्यावर मात्र पावाना, देवाचे उतार समजायल्यावर मात्र पावाना, देवाच्या उतराप्रमाणे आम्ही कशे वावरीचे म्हणले आमकां सांगता ऐका. देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यावर मात्र पावाना, त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीत जाय, नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. उतार ऐकून त्याप्रमाणे करिना तो आरस्यान आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी. ऐकायला देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यावर मात्र पावाना, त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीचे, नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देखून भाव बहिणीन देवाचे उतार आमकां हांगासर आयकूंक मेळटा सगळो दीस. देवाचे उतार आमी आयकता त्या टीव्हीचेर सकाळी 11:30 सांजे 7:30 देवाचे उतार आमी आयकता. आमी वेल्ल्या त्या VCD DVD मुखांतर देवाचे उतार आमी आयकता, आमच्या लिखणे मुखांतर त्या कंतरा मुखांतर देवाचे उतार आमी आयकता साबार रितीने. देखून देवाचे उतार आमकां कितें करता, आमकां सुटसुटीत करता आनी आमकां जिवीत जोड दिता. देखून भाव बहिणीनो आमच्या थंय कसली इल्ली तरी आळसाय म्हणली आसा, नाखुशी म्हणली आसा, या उर्बा उमेद म्हणली आमच्या थंय सुकून गेल्या, तर हे आमकां न्हीद बोळ जाल्या. प्रत्येक तरान देवाचे उतार आयकतना थोड्यांक न्हीद बोळ जाता आनी थोड्यांक मागण्या करतना न्हीद बोळ जाता. आळशी कशें आमी देवाचे आशीर्वाद जोडचे. देखून सर रितीने आमी सुटसुटीत जावया आनी देवाच्या उतराप्रमाणे जिवंक आमी खुशी व्हरया. खंडीत जावन आमी केल्ल्या वावराचो फळ आमकां मेळटलो. देवाचे आशीर्वाद आमी जोडटल्या. देखून देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेवन हेरांकी त्या प्रमाणे जिवंक आमी तांकां हांगासर देवाचे उतार आयकुच्या खातीर आनी आमी आयकल्ले उतार तांकां दिवन वय सतानितीच्या वाट्यान तांणी जिवंक आमी तांकां एक देवान विसरून काडलेले हातेर जावन जिवंक खुशी व्हरया. आमेन.